Sriram Jai Ram Jai Jai Ram, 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 Sriram Jai Ram Jai Jai Ram. Akada prasthana nadaran sansampradam, Mukhadram Sriram Guru Guru Namayam, Anila Sisasthanago Kanapatavanago Pranamashasya Dvapatisma Bangotsava, Angatina Sankratadasha Dvapachasitako Pitayadasakshara, Sriram Namataraka Mahamantasya Tapasankya Paripurtaye, Bhavatiya Manamukya Pranantagata Susita Patilama Chandapurniya, Bhavatiya Manamukya Pranantagata Susita Patilama Chandapurtyartha, Avara, Radha, Sri Purushi, Saha, Amshataha, Radha, Trayadashakshara, Sri Ramanama, Taraka, Mahamantra, Japa Aradhanena, Bhagavan, Bhavatiya Ramana, Mukya Pranantagata, Susita Pati, Ramachandraha, Priyata, Nito, Varado, Bhavato, Tattva Sri Krishna, Vanastu. साडेसात कोटी झाले इतले धरून आशिल्ले ते हाज्या पयलीं 550 एका पयलीं जाय तशें खरेंच सुरवातीक धरून आशिल्ले. सुरवातीक मोठे ही जबाबदारी दिल्ली तेन्ना खरेंच इतले मोठे तकलेर बजें आशिल्लें आनी ते खरेंच हांव नको तुमी सगळे सिताराम जप केंद्राच्या लोकांनी खरेंच कांय न्ही करून दाखयलें. खरेंच म्हणजे राम सेतू जसो बांदलो राम सेतूच बांदिल्ल्या भशेन आमी सामको कांय न्ही करून बांदून दाखयलो रामाच्या नांवान. आनी ऑफकोर्स महालक्ष्मीची कृपा कितेंच म्हणजे खरेंच कितेंच फाट करून पळयत जाल्यार हांव 550 दीस कशे गेले अशें दिसता. सुरवातीक एक हार आसतालो आमच्या रामाच्या फोटवाक, आज राम फुलांनी भरला. प्रसादाचो एक केळ्याचो हें आसतालो, आज प्रसाद भरपूर जाता, लोक भरपूर जाता. लोक 25-30 आसताले सुरवातीक. पयलीं सुरवातीक 10 मागीर 25-30 आसताले. आतां 100 वयर जातात लोक आनी दिसाक 2-2.5 लाख जप क्रॉस जावंक लागला. सो खरेंच मिरेकल, खरेंच चमत्कार महालक्ष्मी. राम श्री राम जय राम जय जय राम, आरती ओवाळू पाहू सुंदर मेघश्याम. भरत शत्रुघ्न भाई चवड्या डाळीची, सिंहासनी आरूढले जानकीपती. राम श्री राम जय राम जय जय राम, आरती ओवाळू पाहू सुंदर मेघश्याम. पुष्पवृष्टि करीती. राम श्री राम जय जय राम, आरती ओवाळू पाहू सुंदर मेघश्याम. विष्णुदास नामा म्हणे मागणे घेतली, अखंडित
श्रीराम जय राम जय जय राम आरती ओवाळू पाहू सुंदर मेघश्याम एक टाळ्याचो गडगडाट अजून आम्ही ऐकूना आणि एक टाळ्याचो गडगडाट आमच्या सीताराम जप केंद्राच्या हनुमाना खातीर प्रत्येक कोटी ज्यो आमी केल्या त्यो ताणेच केल्या. सो पयल्या सुरवातीच्या 2 कोटी सोडले जाल्यार फुडले सगळे कोटी हनुमानाचे 12 तारखेक प्लीज सगळ्यांनी 10-12 जाणांक घेवन येवचे बरोबर येतना. सो हब्बाल भरिल्लो उरूंक जाय. 24 तास जप जावंक जाय. भरपूर जप जावंक जाय. सो 550 दीस सोंपच्या पयलीं सीताराम जप केंद्राचो जप भरपूर जावंक जाय. प्रभू रामचंद्र की पवन सुत हनुमान की. नमस्कार, माझे नाव नरसिंह पै. हांव हांगा एक सीताराम जप केंद्राक स्टार्टिंगाचून येतालो. स्टार्टिंग म्हाका केन्ना कळ्ळें की 550 दिसाचे आमचे पर्तगाळे गोकर्ण मठाचे हांगा एक संकल्प करून एक जप म्हण करलेले आसा. जप केंद्रान आमकां आपयल्लें
की स्वामींनी सांगलें की आमचे महालक्ष्मी संस्थान सीताराम जप केंद्रांनी 5.5 कोटी जप करून दिवचे म्हणून आमी एक प्रस्ताव घातलेले स्वामींनी आमकां सांगलेले। तशेंच आमचे कमिटी आशिल्ले हांगा त्या कमिटीनी हांवूय एक मेंबर आमचे योगेशबाईन म्हाका एक मेंबर केल्लो आनी ते दिसाचो खंयचे दिसा जप स्टार्ट जालो ते दिसाचो हांव जपाक येतालो हांगा। स्टार्टिंगाक हांव बसतालो जपाक बसतालो जप करतालो म्हाका तशें तशें दीस घेता गेलो हांव एक स्टेप फुडें येवपाक लागलो म्हणजे जप शिवाय म्हाजें जायना जालें। तशें जपाक हांव फूल इनवॉल्व जालो मागीर लोकां कडेन कॉन्टेक्ट करपाक लागलो। लोक येनासले तांकां कॉल करतालो हांव सगळ्यांक आमी एक लिस्ट करलेलें डेली हांव टीक मारतालो कोण येना ते दुसऱ्या दिसा आमी कॉल करताले। तशें कॉल करून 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 एक 10-15-20 लोक आशिल्ले 30 लोकांक 40 लोकांक पावले। मागीर ते 40 लोकांक पावता आसतना इतलें बरें दिसलें की भाई आतां आमकां ते 5.5 कोटी दिल्ले जातले म्हणून। मदीं एक दीस 1-2 म्हयने जातकच स्वामींनी एक रिव्यू मिटींग घेतिल्ले मडगांवांत आमच्या मठा हातून रिव्यू मिटींग घेतिल्ले तेन्ना आमी सगळे कमिटीक आपयल्ले आमी सगळे लोक गेल्ले ते कमिटीचे। थंय पळयत जाल्यार आमचें नांव टोटल गोंयांत 22 सेंटर्स आसा तातूंत आमचें सीताराम जप केंद्राचें नांव आशिल्लें सेकेंड लास्ट म्हणजे सकलच्यान सेकेंड लास्ट आशिल्लें। आमी स्वामी कडेन वचपाक भिताले म्हणजे आतां कितें जातलें आतां आमचें नांव लास्ट आसा। स्वामी आमी रिक्वेस्ट केलें स्वामीक सांगलें की भाई स्वामी आमकां 3.5 कोटी दिया 5.5 कोटी जावचें ना पणजे शहरान कश्ट जाता म्हणून। स्वामींनी कांय ना तुमचें जातलें करा तुमी म्हूण सांगलें आनी आमी आयले। दुसऱ्या दिसान परत होमवर्क स्टार्ट केलें आमी घरा घरा वचून थोडे लोकांक मेळ्ळे महालक्ष्मी देवळान रावताले आमी धाकटे पॅम्पलेट केले ते सोडून करून आनी 1-2 म्हयने आमकां मातसो आयलो की 40-50 लोक येवपाक लागले आनी 1 कोटी आमचें जालें तेन्ना। जेन्ना 1 कोटी जालें आमकां बरें दिसलें की बाय 1 कोटी तरी जालें आनी जातलें म्हणून। तशें दीस वता वता आमचे लोकूच वाडपाक लागले लोकांक एक एडिक्ट जालें म्हणून सारकें 5 आमी स्टार्ट केलें 4:45 लोक येवपाक लागले आनी जपूय स्टार्ट जालें। जप तशें 50-60 डावन आज एक 5.5 कोटी दिल्ले तेय जाले 5.5 कोटी जाले दिले तेन्ना आमी स्वामी हांगा घोटना शांतादुर्गा देवस्थानाचें आमी स्वामीचें मुक्काम आशिल्लें ते वचून भेट दिले स्वामीक आनी सांगलें आमचे 5.5 कोटी आमचे जाले। पूण तेन्नाच आमी सीताराम जप केंद्राचे थोडे 25 जपाक ससे आसा की आमी कितें सांगता तें आमी करता म्हणजे हे ज्यो स्थानाचेर जाता न्ही पिठेचेर कितें सांगता तें आमी आमकां खरें दिसता तें। फॉर एग्जाम्पल केन्ना आमी चिंतता आज हो आमचो मनीस येवना म्हूण चिंतता न्ही दुसरे 2 दिसांनी तो जपाक आमचे जप सेंटरान हाजीर आसतलो। इतले चमत्कार हे जप सेंटरान जाता। तशेंच आमी अशें चिंतलें की बाय 5.5 कोटी जाल्यार आतां कितें बंद करपाचें ना। आमी स्वता आमी एक हें घातलें की स्वामीचे फेवरेट नंबर एक आसा 7 ते म्हणून आमी कितें चिंतलें आमी प्रस्ताव घातलो की आमी 7,77,77,777 जप करचे म्हणून आमी आमकांच घेतला आनी ते दिसासून परत आमचे जपक अशें येवचे लागले की आमी केन्ना मॅसेज घालता ते टायमार हांगा जप करताले। पण आज आमी 7,50,50,50,000 पाविल्ले आसा आनी थोडेच आमचे जाल्ले आसा आनी जातले म्हणून आमकां विश्वास आसा। हे सगळे आमचे रामाचे कृप म्हणून सांगूं येता महालक्ष्मी कृप म्हणून सांगूं येता। हे महालक्ष्मी प्रकारान आमी कितें सांगता ते घडटा ते एक हांगा एग्जाम्पल आसा। आज आमकां इतलें बरें दिसता हांगा लोक जप करता बसता पयलीं देवळान येताले पांय पडटाले आनी वयताले आज हांगा जप करता फळार घेता आनी बसून मिटींग करता अशें पळोवपाकूय आमकां बरें दिसता। बरें 12 तारखेक तुमचो अजून एक कितें तरी प्रोग्राम आसा सो ताज्या बद्दल मातशें सांगा। 12 तारखेक 12 ऑक्टोबरान अशी आसा की सगळे कडेन एक्काचें भजन चलता 24 आवर्स पण केन्ना 24 आवर्स राम नाम जप जावना गोंयांत तरी जावकूच ना। हे आमचे मँगलोर उडपी कारकर ते सायडीन सगळे 24 आवर्स जाल्ले आसा। तशेंच आमी एक स्वामीक प्रस्ताव घातलो की स्वामी आमी एक 24 वरांचे एक जप करता स्वामी सांगलें करा म्हणून। पूण आमी कितें केल्लें आतां लास्ट संडेचें अभियान आसा ताजे उपरांत केन्ना अभियान जावचें ना। सो 12 ऑक्टोबराक आमी एक अशें केल्लें की एक 24 आवर्स अभियान आमचे सीताराम जप केंद्रान करचें आनी लोकांनी येवन हांगा बसून 24 तासां बसून 24 वरां बसून जप करचें हाजें प्रतिफल सगळें मेळचें। आनी एक डिफरंट आसा की लोक हातूंत आयले जाल्यार फुडें सुद्दां आनी कितें जावचें अशें ताका लागून आमी एक 24 वरांचें एक जप करून हें आमचें एक परिपूर्ण करून करपाचें म्हणून आमी एक आशा दवरलेलो आसा आनी आशा जातलें म्हणून आमकां दिसता। आतांच ताजें प्रिपरेशन चल्लां लोक उलयता आपण सकाळीं बसता आपण रातचे बसता आपण 24 वरां बसता आपण 14 वरां बसता सगळें सांगिल्लें आसा। आमकां बरें दिसता की लोक आमच्या वांगडा आसा म्हणून सांगपाक। आता तुम्ही म्हटले की 24 वरां तुम्ही करतात आणि हांगासर आमी चडशी पळयतात ती सिनियर सिटीजन आसा सो कशें दिसता तुमकां? व्हेरी गुड क्वेश्चन। तुमी सिनियर सिटीजन म्हणटाले
तुमी हांगा आयिल्ले सिनियर सिटीजन म्हाका दिसता हांव तांकां यंग सिनियर सिटीजन म्हणटा कित्याक सांगा हें जो जपाचें प्रतिफल आसा ना जाल्यार तुमकां खंयचे हातून हे इतले लोक डेली दिसना. फॉर एक्झाम्पल आमचे कडेन 75 इयर्साचे आसा, 80 इयर्साचे आसा, 25 इयर्साचे आसा. पण तुम्ही म्हणलेल्या भशेन सिनियर सिटीजन जे आसा ते रेग्युलर आसा ते कितें घेता तुमचें ताजें प्रतिफल सांगता. कितें काय म्हणलें पयलीं येतना तांकां पयर हांगा वयर चडपाक जायनासलें, स्टेप्सार चडपाक. आज ते इतले खुशेनी तितले त्रास आसा ते इतले स्टेप चडून वयर येता आनी सांगता की आपलें बरें दिसता, आपलें बरें न्हीद पडटा, आपलें बरें देवाचें दिसता कोणय भशेन, आपण परत परत येवया भशेन दिसता. पण तांचें सगळें जाल्यार आमकांय बरें दिसता की बाय हां कितें तरी हे सिताराम जप केंद्रांत आमच्या स्वाम्याचे जपाक लागून लोकांक बरें पडलें. आतां इतले पळयात तुमी खंय कितें अनुश्ठान आसूं दी कितें आसूं दी लोक एक कडेन बसून खंय आजून धांवना. जाता पण कितें आसा 8 दीस 4 दीस बंद जाता. हें तशें न्ही, हें आतां फाटले 540 दीस जाले आतां आमच्या जपा केंद्रांत दिसान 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 लोक वाडत आसा. पयलीं तुमकां सांगिल्ले भशेन पयलीं 10-15-20 लोक येताले. आज 75 to 80 आम्ही एक्सपेक्ट करता. इवन 24 आवर्स जपा अभियान आमचे सिताराम जपा केंद्राचे कमीत कमी 100+ लोक आसतले म्हणजे आमकां आश्वासन आसा. सो तुम्ही अशें म्हणूंक सोदता की तुम्ही इतले दीस जो जप केला हांगासर एक एनर्जी तुमच्या म्हणजे जी हांगासर सगळीं आसा तांकां मेळ्ळ्या आनी तातूंतल्यान ती अजून फुडें सरपाक तयार आसा. अशी आसा की ते सगळे लोक आतां विचारता बाबा जप जातले तुमचे हे जाले अनुश्ठान जाले, जप जाले, हवन जाले, 11 दिसाचे प्रोग्रामी जाले पर्तगाळी मठान. ताज्या उपरांत कितें करपाचें आमी काय लोक विचारीत आसा आमकां. आतां आमकांच खबर ना पण आमच्या स्वामींनी आमकां सांगिल्लें आसा की डेफिनेटली असलेच अभियान इन डिफरंट वे आमी करतले, लोकांक एकत्र करून हाडटले आणि असेच हे फुडें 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 संस्कार चालू जातले आणि लोक एक कडेन मारपाचे स्वामीचे भरपूर प्रयत्न आसा. आमकां सांगलेले आसा आणि अजून स्वामींनी सांगूं ना पण 7 डिसेंबर आमचे जो पर्तगाळी मठान लास्ट तेचे प्रोग्राम आसा ते दीस स्वामी महाराज आमकां आज्ञा दितले की हाजे फुडें कितें जातलें. पण आमकां तरी विश्वास आसा की 100% स्वामीजी आमकां कितें न्ही कितें असलें अभियान करून लोकांक एकामेकांक मेळपाक तसलें भरपूर हें दितलें म्हणून आश्वासन आसा. ओके, तुम्ही म्हटलें की तुमचें सेकंड लास्ट नांव आशिल्लें म्हणून सध्या तुम्ही चेक केला की बाबा खंयचें. व्हेरी गूड क्वेश्चन. पळय आमकां फुडें रिव्यू मिटिंगान आमी लास्ट बशिल्ले कित्याक म्हण आमी चिंतलें की स्वामी टायम जाता स्वामी वयतले आमी चुकतले म्हणून पण धांवना ते. स्वामीनी लास्ट 1 नंबर आसा पण सगळ्यांक एटेंड केलें सांगलें अशें कांयच ना तुमचें जातलें म्हणून. ओके, केन्ना आमचे परत एक मठाचे 550 crore जाता आसतना एक लिस्ट तयार जालें. ते लिस्ट तयार आसता आसतना आमचे पयलीं तुमकां सांगिल्लें भशेन आमचे सेकंड लास्ट आशिल्ले ते आमी सेकंड नंबरार पावले. इन आउट ऑफ 22 सेंटर्स सेकंड लास्ट आशिल्ले आमी 2 नंबर पावले. तेन्ना आमकां बरें दिसलें की बाय एटलिस्ट आमचे प्रयत्न भरपूर प्रयत्न जाले आनी आमकां बरें खूश जालें की आमी 2 नंबर पावले. आमकां 1 नंबर पावपाचें आशिल्लें पण नाका म्हणसर एटलिस्ट इतले प्रयत्न करून आमी 2 नंबर पावले तर आमकां भरपूर खूश जालें. ओके, देव बरें करूं. येवकार तुमकां. तुमचें नांव? कामिनी कुंडईकर. ओके, अशें आयकलें की तुमी डे 1च्यान हांगासर जप करता म्हणून कितें सांगन दिसता? हय, 17 एप्रील 2024 ते 18 ऑक्टोबर 2025 हो आमचो जप सुरू जाला. ओके, कितलो जाला? आता आमी अशी आसात की 7.5 कोटीचेर आसात आणि आमची एक शिलेदार ताका सामके 7,77,77,000 जावपाचे आसात. त्या वाटेर आमी आसात. आमचो जय जातलो हाजे बद्दल आमकां दुबाव ना. आमकां सगळ्यांक एक दिव्य स्वप्न पडला आणि अजूनय आमी त्या स्वप्नाक आसात. हे स्वप्न कसलें? 13 अक्षरी तारक मंत्र. आता मंत्र हो म्हजे दृश्टीन जेन्ना आमचें मन भरकटता तेन्ना मंत्र आमकां खूब दिलासो दिता. राम नाम जप हो म्हजो बापाय पासून आसा पूण सामुदायिक जप हांवें आयुश्यांत पळयलो ना. आनी हो स्वाम्यान करचे फाटल्यान सुद्दां म्हाका अशें दिसता ताजो एक बरो हेतू आसा की सगळे समाज बांधव एकठांय जावन एकात्मता येवची, शांतता येवची आनी मोबायलच्या जिवनाक पळय आमी एकमेका कडेन पयस जाल्यार वळख जावची, एकमेकां मेळचें, एकामेका कडेन हांसचें. हें व्हडलें टर्निंग. आज आमचे कडेन आयस फॅक्टरी आसा, आज आमचे कडेन शुगर फॅक्टरी आसा पूण आमचे कडेन सॅटिस्फॅक्टरी ना. हें खरें सामकें लागता आमकां. आनी दुसरें कितें पळय, अर्जुनाच्या श्री कृष्णाच्या सहाय्यान अर्जुन धन्य जालो. तशेंच हनुमान श्रीरामाच्या सहाय्यान आमचो हनुमान धन्य जालो. त्याच भशेन महालक्ष्मीच्या अदृश्य शक्तीन
ह्या कमिटीच्या आमकां पालवान सगळे जपकार ब्रह्मवृंदाच्यान पालवान आमी धंदे जाली हाजे सारक्यानी आमकां कितें अमृत आसा हे आमकां दिल्ले आधुनीक पसायदान. आता रामनाम तारक मंत्र होच कित्याक केन्ना म्हाका प्रश्न पडटा कारण त्रेता युगाक पयलीं रामायण आनी मागीर महाभारत आणि त्रेता युगाक रामान सांगिल्लें हांवें तरी वाल्मिकी रामायणा वाचला की आपूण मनुष्य अवतार घेऊन ह्या मनुष्य जाती सांगतलो की तुमकां शांती मेळपा खातीर तुमी ती मागून आशिल्ली देवान तुमकां आपयिल्लें तुमी पयसो मागलो कितें मागलो शांतीन सांगलें आपूण कोणा कडेन वचूं तेच वेळार देवान सांगलें कांयच भिवपाची गरज ना तुजी म्हऱ्यार शांती येतली आनी ही शांती आमकां मेळना. हे सगळें कित्या खातीर जाता कारण आमकां चड सुखसोयी जाल्यात आमकां मागील तें मेळटा आनी त्या खातीर आमी अशीं जाल्यात की आमी आमचो आत्मो खंय तरी शेणला. पूण आमकां ह्या कलियुगाक हे राम नामाचें आधुनीक पसायदान म्हणून आमी धन्य जालीं. फाटल्या तेंपांनी आमी मखर साजरे केले 22 सप्टेंबर ते 30 सप्टेंबर सुद्दां. हे मखर हे भायलें मखर आमच्या मनांतल्या मखराक कितें चल्लां आमी मनांतल्या मखराक आमी केन्ना पळयला कोण असूया कोण चिंता कोण त्रास हे भोगता आनी दुसरी मखराक एक आनंदीत आसा. आमकां देव सांगता आनंदीत मखरा कडेन तुमी आकर्शीत जायात आनी आकर्शीत जावपाचें काम म्हणजे 13 अक्षरी रामनाम जप जणेकल्यान हो कसाय जरूर पिवचो कारण हाका काय व्रत लागना हाका काय खंयूय केन्नाय करचो. हांगा आमचें कित्याक घडलें हांगा जो पळय कोण येता खऱ्यानच सांगता तुका मन पासून कितेंय तरी तांकां ईश्वरी अंश आसा म्हणून म्हाका आनी दिसता हरशीं म्हाका साहित्याची आवड लायब्ररी म्हणजे 2 तास म्हजे थंय वचचे वेळार पांय हांगा ओडटा हें कोण करता अदृश्य शक्ती महालक्ष्मीची अदृश्य शक्ती श्रीरामाची आनी हे भरपूर सगळो लोक हांगा येता. इतलेंच सांगून दिता श्रीराम जय राम जय जय राम. श्रीराम जय राम